बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावेर आमेन. म्हज्या मोगाचे सकाळीच्या वेळार त्या सुम्याक आमी अर्घा दिवया. कित्याक भोवर तो दीस ताणें आमकां फावो केला. सगळी रात आमच्या सांगात आसलो तो देव जावन आसा. आमच्या सांगात आमचो हुस्को घेतलो तो धनी जावन आसा. बऱ्या भलायकेन ताणें सकाळीच्या वेळार आमकां उठयला. प्रत्येक तरान ताणें सांगलें उतरास आमी नियाळ आनी उसार ह्या वेळार. सोम्या तुवें सांगलाय जुवांव दांत हांव आयला तांकां जिवीत मेळो म्हणून बरोवन ओमतोच्या मेळो म्हणून. सोम्या तुवें सांगलाय जुवांव 6 दीस आनी 5 हांवूच तो जिविताचो उंडो म्हजे सरशी येता तो केदींच भुकेवचो ना म्हाका सतमंता तो केदींच ताणेवचो ना. सोम्या तुवें सांगलाय जुवांव 8-12 हांव संवसाराचो उजवाड म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलचो ना. सोम्या तुवें सांगलाय जुवांव 7 दीस आनी 7 कोणेय ताणेला जाल्यार तो म्हजे सरशी येवं आनी पियों. सोम्या तुवें सांगलाय मार्क 9:20 आनी 3 सतमंतल्यांक चड संगती साध्य. सोम्या तुवें सांगलाय जुवांव 11:40 तूं सतमानशी जाल्यार देवाची महिमा देखतली. सोम्या तुवें सांगलाय जुवांव 14:14 तुमी कितेंय म्हजे नांवी मागशात जाल्यार हांव तें तुमकां दितलो. सोम्या तुवें सांगलाय मातेव 7:7 मागा आनी तुमी घेतल्यात, सोदा आनी तुमकां मेळटलें, बडया आनी तुमकां उक्तें जातलें. सोम्या तुवें सांगलाय मातेव 11:28 येया म्हज्या सरशी समेज तुमी कश्टातले न्हू आनी वजन ववयतले न्हू आनी हांव तुमकां विशेव दितलो. सोम्या तुवें सांगलाय मातेव 14:27 धैर्य घेया हांव तो भियेनाका. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू जण एकल्यांक भोव बरो दीस तो जेजू आयचे दिसा फावो करून दी. प्रत्येक तरां सुम्याक आमी अर्घा दिवया. कित्याक तो दया काकूदार मोगाळ जावन आसा. ताच्या भुरग्यांचो जो सुरसुरे भोगता सकाळच्या ताका आमी अर्घा दिवया. कित्याक आमचेर ताणें ताची नदर लायलेली आसा आनी आमी उठता बसता चलता हर एक घडये तो जाणा आनी आमकां तो राखोन आसा. आयचो दीस आमी ताच्या हातान दिवया आनी त्या सुम्याक आमी अर्घा दिवया म्हणया. स्तुती हांव तुजी गायता, हांव तुजी गायता. सोम्या स्तुती तुजी गायता. सोम्या तुझे नाव ते वरते वरते जावन आसा. स्तुती हांव तुजी गायता. स्तुती हांव तुजी गायता. सोम्या या सकाळच्या हांव तुजी स्तुती गायता. सोम्या तुका वाखणटा, तुका दिन वाचता, तुका नमस्कार करता, तुका आराधन करता. कित्याक तूं बवरतो देव, काकूदार देव, महिमेवो देव, म्हजो रचणार, म्हजो बसणार, म्हजो जीवदातार जावन आसा. त्या सुम्याक आमी आराधन कर म्हणया. त्या सुम्याक आमी स्तुती करया सकाळच्या वेळार. त्या सुम्याक आमी वगोसया, स्तुती करया, वंदया. कित्याक तूं आमचो धनी, आमचो रचणार. या सकाळच्या वेळार ताची दैवी कृपा आमच्या जवळ एकल्यांच्या तो वतयता. सुम्यान धाड तुज्या पवित्र आत्म्याक आयचे दिसा आमकां जाणवायन भर, तुज्या सक्तेन भर, तुज्या पदवेन भर, तुज्या कृपेन भर. आमकां आयचे दिसा आयचो दीस चलोन व्हरूंक तुजी कृपा आज म्हज्या जिवितांत देवय सुम्या म्हणून मागया वेळार. सुम्याक आमी होगसून म्हणया. सोम्या तुझे नाव ते वरते वरते जावन आसा. प्रेज द लॉर्ड. आज मोठवी शिकोड हांव तुमच्या मुखार दवरता. ह्या वेळार मार्क चॅप्टर 8:1-2 मार्काच्या प्रमाणे सुवार्थांत 8व्यान 1-2 वळी पर्यंत. तेदवा आपल्या शिसांक सरशी आपोवन जेजून तांच्या लागीं म्हळें ह्या लोकांचे म्हाका सुरसुरे भोगतात. फाटल्या 3 दिसांतून म्हजे सांगता ती रावल्यांत आनी खावंक दिवंक तांचे लागीं कांय ना. बरोबर तो विशय जावन आसा आयचो. कित्याक म्हणल्यार पळय जेन्ना 8व्यान पळय 4,000 लोकांक जेजू जेवण दिता तेन्ना म्हज्या मोगाचे न्हू जेजू लोकांक पळयता. त्या दिसांनी अनेक संदर्भार
व्हड एक लोक जमो एकठांय जालो आनी तांकां खावंक कांय ना जालें. तेदवा आपल्या शिसांक सरशी आपोवन जेजून तांच्या लागीं म्हणलें, ह्या लोकांची म्हाका सुरसुरे भोगता. ह्या लोकांची कितें भोगता? म्हाका सुरसुरे भोगता. आज ह्या लोकांची म्हाका बिरमोद भोगते आसा. कित्याक ती भुकेवन आसात. ती कितें आसात? भुकेवन आसात, ताणेवन आसात. ह्या लोकांची आज म्हाका सुरसुरे भोगता. पळय म्हज्या मोगाचे न्हू, कितलेय पुढे आमच्या जिवितान आमी केदाळारी म्हणटा ती, देव कित्याक म्हजे मागणे आयकना? देव कित्याक म्हज्या मागणे आन्सर दिना? कित्याक देवा लागीं म्हजे मागणे पावना गी? देव दोळे कित्याक उक्ते करना? हांगा आमकां क्लियरली म्हणटा, भुकेल्ल्या लोकांची जेजूक सुरसुरे भोगता. आज तुज्या भितर आनी म्हज्या भितर जायती भूक आसा, ताण आसा. आज आमची सुरसुरे त्या जेजूक भोगना गी? खंडीत जावन म्हज्या मोगाचे न्हू, आमच्या जण एकल्यांची ताण आनी बुकीचे सुरसुरे तो जेजू जाणा. हांव तुमच्या मुखार टेस्टिमनी दवरता. एका भुरग्यान ही टेस्टिमनी दिवंक सांगली आनी ते म्हणा लागले की भुरगे, हे ब्रदर आमचे कोणाचें नांव मेन्शन करचें नाका आनी ही टेस्टिमनी तुमी दिया. आनी ते वर्सा बदल ही टेस्टिमनी जावन आसा की तासो डॅडी जायते दीस तावन पिवण्याच्या आमाल पिवण्याच्या गुलामपणान आसलो आनी जायते कश्ट त्या कुटुंबांत असले. इतले कश्ट असले की आवय कामाक वयताली, एकच भुरगे, जायते प्रॉब्लेम्स त्या कुटुंबांत असले. आनी हे भुरगे सदांच आवय व्हिडिओ घालता आसतना 12 मिनटां 13 मिनटांचो व्हिडिओ कंटिन्यू पळोवन आसले. हे 9 दीस आराधनाच्या वेळार हे भुरगे हर एक दिसा सकाळी उठून आराधना पळोवंक सुरू केले. चड व्हडले भुरगे न्ही ते. सो आराधना पळयत आसतना पयल्या आराधनांत त्या भुरग्याने कसं मागलें, सोम्या येवकरेसाच्या उंड्याच्या रुपांत तूं जिवंत आसाय. आज म्हज्या काळजाचे आज अत्रेक तूं जाणा आसलो देव जावन आसाय. आज म्हजे कश्ट तूं जाणाय. सोम्या आज एक ल्हान भुरग्या बरी हांव आज ल्हान भुरगे जावन हांव तुगेले परतून मागता. ल्हाना भुरगे म्हजेशी आहे म्हणलें. हांव तुजे लागीं आयला सोम्या. सोम्या म्हज्या डॅडीच्या आंबालपणे सुटय. म्हजो डॅडी बरो कर. आज इतलेच मागता आनी कांयच मागना. हांव इतलेच मागता आनी आमच्या घरांत समाधान दी तूं. ये जेजू आमच्या घरांत, राव जेजू आमच्या घरांत. नेणट्या भुरग्यांचे मागणे म्हज्या मोगाचे न्हू, कंटिन्यू एक दीस जालो, दुसऱ्या तिसऱ्या दिसा ह्या बापायन कंप्लीटली सुरू सोडलें. कशें घडीत जालें, कशें घडीत हांव तें सगळें एक्सप्लेन करना. तिसऱ्या दिसा कंप्लीट 9 दीस कांयच सरव ना, कांयच ना, एकदम बरें जालें तुमचें कुटाम. म्हज्या मोगाचे न्हू, ह्या फाटल्या दिसांनी ह्या भुरग्यान टेस्टिमनी दिली की ब्रदर आमच्या घरांत शांती समाधान आयला. जेजू आमच्या घरांत आयला. कितले थेंब जावन बेबद्यापणान असले कुटाम, कश्टान असले कुटाम, दुखागोळांचे कुटाम, असमाधान असले कुटाम म्हज्या मोगाचे न्हू, एका ल्हानशा भुरग्याच्या मागणे त्या सोम्यान आयकले. ह्या भुरग्याचे भितरले भूक ते जेजून पळयले आनी जेजू सुरसुरे भोगले. जेजू कितें भोगले? सुरसुरे भोगले. आनी हांव आज ह्या बापायच्या भितर असतो, ह्या बापायच्या भितर असतो वायटपणाचो स्पिरीट, बेबदेपणाचो स्पिरिटाक आजच हांव भायर घालता. जेजून कंप्लिटली बेबदेपणाच्या आत्म्याक ह्या भावांतल्यान भायर घालता. आज ह्या कुटुंबान समाधान जेजून दिलें. म्हज्या मोगाचे न्हू, आमच्या हर एकल्यांची गरजो तो जेजू जाणा. हर एकल्यांचे दुख तो तुमी जाणा. ह्या 9 दिसा आराधनांत कितली टेस्टिमनी लोकांनी उत्साहान सांगली म्हजे लागीं आसात. थोड्या जाणांनी मात वॉयस मेसेज धाडला, ऑडिओ धाडला आनी कितल्या लोकांनी उत्साहान सांगली कामनांतल्यान काम मेळ्ळें. कित्याक म्हळ्यार येवकरेस्तान जेजू सकाळच्या वेळार म्हजी आनी तुजी ताण आनी भूक जाणा आसलो जेजू कितल्या लोकांच्या जिवितांचो आशिर्वाद देऊन येता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. कित्याक म्हळ्यार थंय स्पश्ट सांगता की ह्या लोकांची ताण, ह्या लोकांची भूक हांवें पळयला. म्हाका सुरसुरे भोगता. कित्याक आमचो देव कणवाळेचो देव जावन आसा. आमचो देव दयाळ जावन आसा. आमचो देव मोगाळ जावन आसा. आज तुजोच घोव, तुजेच बायल, तुजीच भुरगीं आज हॉस्पिटल एडमीट जाला जावं फुरो. आज नानारचे पिड्यान सांपडला जावं फुरो. पयशाचे प्रॉब्लेम्स सांपडला जावं फुरो. रिणा वयर रीण आसा जावं फुरो. कोणी मोग करना म्हणल्यार एक लोनलीनेस मोगला जावं फुरो. तुज्या भुरगीं वायट सवय सांपडला जावं फुरो. जाल्यार आज तुज्या देवाक तूं उलो मारूंक सुरू कर. आज तुज्या देवा मुखार तुजे काळी जुकते कर दवर. हर एक वेळा हेच सांगून आसा म्हण तुमी चिंता जावं फुरो. ब्रदर बऱ्या रितीन स्पीच करता, ब्रदर कितें गे म्हूण. काय म्हज्या मोगाच्या
कित्याक आमच्या देवाचे काळीज सुरसुऱ्याचे, आमच्या देवाचे काळीज कणवळ्याचे, आमच्या देवाचे काळीज मोगाचे जावन आसा. जांफरो आज पाला 1 म्हयनो आमकां मेळोंक ना, खंडीत जावन मुकल्या दिसांनी बेसांवां तुज्या खातीर राखून रावलात म्हूण चिंता. त्या खातीर आमी जोडुल्लो भावार्थ दंडळ नाशे, आमी जो भावार्थार आज आमी थीर आसा तो भावार्थ होगडे नाशे. त्या भावार्थान आमी मुखार या म्हज्या मोगाचेर. पळया म्हज्या मोगा इस्रायल परजा पळया, इजिप्ट गांवांत कश्टांत आसतना कितलो लोक तांचो पथकान आसतो जांफरो, कितले लोक नाना तिच्या बनपासान आसतो जांफरो, कितलो बूक येवन तान येवन त्या देवा उलो मारले. देवान तांकां तशेंच सण सोडले की ना. देव म्हणटा की त्या सुवातेर ह्या लोकांची म्हाका बिरमोत दिसता, ह्या लोकांचे म्हाका सुरसुरे दिसता आसा, ह्या लोकांचे म्हाका खणवळे दिसता आसा. ना, म्हज्या भुरग्यांचे, म्हज्या लोकांचे दूख हांवें पळयला, हांव तांकां तशेंच सण सोडना, हांव तांकां तशेंच सण सोडना. मोयजे म्हणटा ये मोयजे हांगा, तूं वच इजिप्टाक. मोयजे म्हणटा हांवें कशें वचूं? परतून देव म्हणटा भिये नाका, हांव तुज्या सांगात येता, हांव तुज्या सांगात येता. आज जांफरो तुमकां सगळ्यांनी सांडला, खंय फसला जांफरो. देवाज म्हणटा तुजे सुरसुर हांवें पळयला, हांव येता तुज्या लागीं, हांव येता तुज्या लागीं. आमचो देव येतालो जावन आसा आमच्या मोगाचो. आमचो देव हुकूम चलयतलो न्हय, आमचो देव अधिकार चलयतलो न्हय, आमचो देव येवन आमची तळांतली दुकां पुसतलो. आमचो देव जावन आसा. प्रेज द लॉर्ड. सो या म्हज्या मोगाचेर मुखार हेब्रायच्या पत्रांत 4 आनी 15 वळी, हिब्रू चॅप्टर 4 वर्स 15. आणि तो काय आमच्या अस्कते विशीं कणवळाय ना तसलो श्रेष्ठ याजक आणि तो काय आमच्या अस्कते विशीं कणवळाय ना तसलो श्रेष्ठ याजक नाही. आमच्या बरे सर संगतेनी कष्ट संकट भोगलो तसलो. म्हळ्यार म्हज्या मोगाच्या आमच्या बरीच ताणें सर कश्टांनी जेजू म्हज्या मोगाचे न्हू आमच्या बरी बेड्डार न्हिदोना. तो म्हज्या मोगाचे न्हू गर्दनाच्या गोरवाच्या गोठांत जल्म घेतलो. आणि पळय म्हज्या मग ताचे पैण जावन आसले गाडवार इजिप्टान म्हज्या मोगाचे न्हू त्या आवय पळय सांगाता. पळय कशे कश्टाचे जिवी जेजूचे जावन आसले. त्या खातीर हेब्रायच्या पत्रांत आमकां म्हणटा की आमच्या बरीच सर संगतींनी कष्ट संकश्टान भोगलो तसलो तो जावन आसा. हालेलुया हालेलुया. त्या खातीर आमचे कश्ट ताका वेगळी कळटा. प्रेज द लॉर्ड. कित्याक म्हळ्यार हांवें सिंपल शिकोवन कित्याक हांव सिंपल शिकलो जावन आसा. आणि कित्याक म्हाका कश्ट बरे करता त्या खातीर हांव हर एक म्हाका विनंती बस म्हणून भारी बरें जावन आसा. म्हाका जाता तितलो वेळ आमी विनंती मागणे करता. जाता तितलो वेळ विनंती मागणे लोकां खातीर मागचे मागणे करता. कित्याक म्हळ्यार आमकां भारी खुशी. कित्याक म्हळ्यार आमी आज ह्या खातीर मागायचे कित्याक आमी कश्टांनी आयल्या. कश्ट कितें म्हण आमकां जाणा. त्या खातीर हांगा म्हणटा की हेब्रायच्या पत्रांत आमच्या बरीच तो कश्ट दूख ससुलो जावन आसा. त्या खातीर तुका काम ना, तुका पिडा आसा, तुका प्रॉब्लेम आसा, तूं कुटुंबांची येते, कुटुंबान असमाधान आसा, कुटुंबान झगडी आसा, कुटुंबान इराद आसा, कुटुंबान बेजार आसा. जेजू कुटुंबान जल्मलो त्या खातीर जेजू सगळे कळीत आसा. त्या खातीर जेजूचे काळीज कणवळ्याचे जावन आसा. तो तुका हात लावन आशिवन आसा. प्रेज द लॉर्ड. सो निर्गमनान पळय आमच्या मोगाचेर सो आमी हांगा लूक चॅप्टर 7 वर्स 13 पळया. लूक चॅप्टर 7 वर्स 13 7 आनी 13 वळी. सोम्यान तिका पळयतच ताचे काळीज कणवळ्यान भरलें. रडा नाका म्हणलो तो तिका. म्हज्या विधवेच्या पुताक जे विधवेक एकच पूत आसतो तो मरण पावलो. तेन्ना पळय जेजू सोणसो जेजू वेता आसतना ते मरण मेळटा. आणि ही स्त्री इतले रडटा गी तेन्ना तिका बुजयतली कोण ना. जेजू म्हणटा गी कित्याक रडटे पळय कितें रडटे म्हण कांय आन्सर ना त्या सुवातेर. जेजू म्हणटा गी भिया नाका. खांदेलीक म्हणटा तुमी थांबा थंयच रावा. कित्याक म्हण आनी मुखार वयची गरज ना. कित्याक हांवच पुनः जीवन जावन आसा. हांव तो जीवन कोण जावन आसा. आज ह्या व्यक्तीक आज हांव जिवीत दिता. ह्या भुरग्याक हांव जिवीत दिता. ह्या विधवेचे गौनांतल्या बायलेचे रडणे जेजूच्या काळजाक तोपूंक लागले. आणि त्याचे काळीज मोवाळले म्हज्या मोगाचे. आणि भुरग्याक सांगता उठ उबे राव. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे तेन्ना म्हज्या मोगाचे त्या भुरग्याक जीव मेळटा आणि आपल्या आवयच्या हातान दिता. प्रेज द लॉर्ड. आज तो जेजू कणवळ्याचो जावन आसा, दयाळ्याचो आसा, मोगाळ जावन आसा. हे टेस्टिमनी आयकाय म्हज्या मोगाचे. ह्या टेस्टिमनींत प्रत्येक तरां सुम्यान कशें अजापा केला ते आमी अनुभव करूया. हेचें नांव मेल्विन फेर्नांडीस, रावता बेंड्रा. तो घर घेवंक सोदतालो पूण पयशे उणे पडटाय म्हणून लोनाक लागून खूब जाग्यार ट्राय केले पूण लोन पास जायनासलो. मागीर तेच्या अंकलान सांगलें ब्रदरीक फोन कर आनी मागोंक लाय.
मागीर ब्रादरीन मागले तेचे पासत आनी तांणी 7 मिनटाचो व्हिडिओ आनी थर्सडेचे रोजार आयकून स्टार्ट केले. मागीर थोड्या दिसांनी ताचो लोन पास जालो आनी ताणें घर घेतलें म्हणून तो देवाक आर्गां दिता, दिनवासता वाक हाडटा आनी ब्रादरीक आनी ताचे टिमीक थँक्यू म्हणटा. प्राइज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू प्रत्येक तरां बरे अपूर्वाची टेस्टिमनी तुमी आयकल्या प्रत्येक तरां म्हज्या मोगाचे न्हू आज हांवें मागव्या त्या सोम्या लागीं आमी तशेंच मुखल्या दिसांनी मांडव हाडला 40 दीस सोम्या सांगाता आराधनांत 40 दीस 5:30 तान 6 वरां म्हज्या मोगाचे न्हू लाईव्ह आराधना आसतलें. जायते ह्या जागांत तूं जॉयन जावन 15 मिनटां शिकोण दिवन आराधना करून जायते वेळा पेटिशन खातीर मागतले. म्हज्या मोगाचे न्हू आमी मागण्यांक थीर रावया कित्याक आमचे प्राची आमचे मागणे पळयतो देव खंडीत जावन आज आमची सगळे एकल्याची प्रॉब्लेम्स इराडाय बेजाराय तो पयस करतलो. त्या सोम्या सांगत रावया आमी त्या सोम्यात एक समय आमी आज आमचो देव कणवाळ्याचो आसा, दयाळ्याचो आसा, मोगाळ्याचो जावन आसा. आज त्या मोगाळ सोम्या लागीं म्हणया सोम्या म्हजे सुरसुरे तूं जाणाय, म्हजे कश्ट तूं जाणाय, म्हजी इराड तूं जाणाय. एक घडी भर गळ्याचे आमचे हात आमचे उक्ते रिपीट करया. सोम्या जेजू आज म्हजे काळीज, आज म्हजे काळीज, म्हजे मौन, म्हजे मौन, म्हजे जिवीत, म्हजे जिवीत तुझ्या मुखार समर्पिता. हांव तुज्या मुखार समर्पिता. सोम्या जेजू सोम्या तुझ्या जेजू रक्तान तुज्या रक्तान म्हाका नितळ कर. म्हाका नितळ कर. सोम्या जेजू सोम्या जेजू दिसपडते कश्ट, दिसपडते दिसपडते इराराय, दिसपडते इराराय, दिसपडते बेजाराय दिसपडते हर बेजाराय, एक दिसा हर एक तुवें दिसा पळयलाय. तुवें पळयलाय. सोम्या जेजू सोम्या तूं जेजू जावन आसाय तूं जावन आसाय. दयाळ आनी काकूदार. दयाळ आनी काकूदार. सोम्या जेजू सोम्या आज जेजू म्हजी काकूळट कर. आज म्हजी काकूळट सोम्या कर. जेजू सोम्या जेजू तुज्यान साध्य म्हणले तुज्यान साध्य कितेंच ना सोम्या. कितेंच ना सोम्या जेजू सोम्या जेजू दयाळा जेजू दयाळा जेजू मोगाळा जेजू मोगाळा जेजू काकूदारा जेजू काकूदारा आज जेजू काकूळट कर. आज काकूळट आज कर. काकूळट कर. आज काकूळट आज कर. काकूळट कर. आज काकूळट कर. विधवेचे मागणे मागणे तुवें आयकले. तुवें आयकले. तुज्या दोळांतले दुका तुज्या दोळांतले तुवें दुकां पुसून काडले तुवें पुसून आनी काडले. तुज्या पुताक आनी तुज्या पुताक जीव दिलाय. जीव दिलाय. आज म्हाका आज म्हाका जिवीत दी जेजू, जिवीत दी जेजू. जिवीत दी जेजू. जिवीत दी जेजू. सोम्या जेजू सोम्या ह्या जेजू. सकाळच्या वेळार ह्या सकाळच्या वेळार सगळे म्हणजे इराराय, सगळे म्हणजे इराराय, बेजाराय, बेजाराय, हसकत काय, हसकत काय, अडकळो अडकळ्यो, सगळं सगळं तुज्या हातान समर्पण तुज्या दिता. हातान समर्पण आयचो दिता. दीस आयचो दीस तुज्या बेसावांनी तुज्या बेसावांनी सलाय जेजू. सलाय जेजू. हालेलुया हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. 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 वंदन हांव तुका करता, वंदन हांव तुका करता सोम्या. वंदन तुका करता, वंदन तुका करता धन्या. सोम्या तुझे नाव ते सोम्या जेजू या युट्यूबार लायनीर मागण्यांत असलेल्या जाण एकल्या बाबण्या आशीर्वादाने भर. तुझ्या रक्तान नितळ कर, आशीर्वादाने भर सोम्या. सगळे बरपास अडखळ अडचणी आमचे जावन पयस कर. आयचो दीस पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन पदवेन दैविक देण्यान भरलो जावं दी. आशीर्वाद आमच्या जिवितांत देवरून दे. सोम्या स्पर्श करायचे दिसा तुझ्या कृपेन भर सोम्या. आज आमचे सुरसुरे करतलो देव जावन आसाय. तू कणवळायचो देव जावन आसाय. तू काकुळदार देव जावन आसाय. तू मोगाळ देव जावन आसाय. तू म्हज्या जेजू दयाळ देव जावन आसाय. आज आमच्या दाय दकाय सोम्या, आमचे दाय दकाय सोम्या, आमचे दाय दकाय आम्ही हातागाल्या कामाचेर आशीर्वाद दिवय सोम्या. आज कोणी आमकां फसयला जावं फुरो आज जड एकला बेसावांनी भर जेजू कृपेन भर म्हणून तुवेले परतून आनी परतून मागता. स्तुती हांव तुजी गायता, सोम्या स्तुती तुजी गायता, सोम्या तुझे नाव ते वरते वरते जावन आसा. प्राइज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू जाण एकल्या परत म्हणटा देव बरो दीस दिवं. प्रत्येक तरान आमी विशेष रितीन एक मांडावळ तयार करून दवरल्या. कारेजमांत जण एकल्या खातीर मागोवंक 2 मांडावळ आसा. प्रत्येक कोणाक वेळ आसा अर्द वर मागणें करूंक विनंती टिमान जॉयन जावंक. कारेजमांत तुम्ही 81 नंबराचेर तुमचे नाव, तुमचे पेटिशन तुमचे नाव आणि तुमचे फोन नंबर आणि तुमचो वेळ आमकां धाडून दिवे. दुसरी मांडावळ कितें म्हणल्यार कारेजमान 40 दीस हर एक सकाळी 5:30 तान 6 वरां लाईव्ह मागणे आसता, लाईव्ह आराधना आसतले. जायते पाद्री ह्या जागतात जॉयन जावन हे आराधना चलयतले. त्या खातीर
जण एकले भाग्य आम्ही निश्चय करया ह्या 3.5 दीस हांव येवकरेस आसा रावता. प्रायस द लॉर्ड.